नमस्कार. आयज अकस्मात पडलेल्या पावसान टू व्हिलरवाल्यांची खूपच धानल उडयली. टू व्हिलरवाल्यांनी आपल्यो स्कुटरी मोटरसायकली रस्त्याक अश्यो उब्यो करून लागसरूच मेळटल्या बस स्टॉपांचो आसरो घेतलो. हें चित्र जावन आसा कला अकादमी कडेन 4 रस्त्या वयलें. हो मिरामार वचपी रस्तो आनी हांगा बरीच वाहतूक सुरू आशिल्ली. बशीन वचपी लोकांची चड धानल जाली ना, पूण मातशें पावसान खूब भिजचें पडलें. हें पळयात, कांय टू व्हिलरवाले पावसाची पर्वा न करता अशेंच फुडें गेले. पावसाचो आनंद घेत भिजत हे सगळे टू व्हिलरवाले वयतना आमकां दिसले. गाडयेकारांची चड धानल जाली ना, कारण गाडयेन मनीस मातसो सेफ उरता. पावसान मातशी थंडाय दिली लोकांक, कारण उश्णतेन लोकांक बरोच त्रास जालो. हें पळयात, मुखार येयले आनी कांपालार पावले. ह्या कांपाला वयर गार्डनाचेर आशिल्लें काजू फेस्ताचो देखावो करप सुरू आसा. हें प्रिपरेशन सुरू आसतना हो येदो मोठो पडलेलो पावस ह्या प्रिपरेशनाचें खुबूच बारा वाजयतलो अशें दिसता. तुमी पळयात, ह्या रस्त्यार साचलेलें आनी अणकुल्यांनी पडलेलें हें उदक हें दाखयता की ह्या काजू फेस्ताचें तो बारा वाजयल्या शिवाय रावचो ना. तरी कांय जाग्यांचेर प्लास्टीक धापून हांच्यांनी हें काम बंद केल्लें आसा. सद्या तरी हें प्रिपरेशनाचें काम बंद दवरलेलें आसा. आतां फुडलें कितें तें येणाऱ्या पावसाचेरूच अवलंबून आसा. फुडें आमी पावले मिरामार सर्कला कडेन. हे पळयात, आयस्क्रीमवाल्यांनी आयज बेगीनूच परतीचो रस्तो धरलो, कारण ह्या येदे मोठ्या पावसा फुडें कोणाचें शाणपण चलचें ना अशेंय तांकां दिसलां आसतलें. पळयात, मिरामार सर्कला कडेन भरलेलें हें उदक आनी उदकांतसून वाट काडपी ह्यो गाडयो. ह्या गाडयांक पळयल्यार अशें दिसता की खूब जून म्हयन्यांतलो पावस पडला कसो दिसता, पूण हो आसा तो अवकाळी पावस, जो अकस्मात पडलेलो पावस. ह्या पावसान लोकांक बरोच थंडावो दिलो. देव बरें करूं.